महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रात्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर पदवेदारा बापा, तुझे क्लास पुता जेजू क्रिस्ता मारिपात बापाची वळख तुवें म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांत अर्गां दितां. वय बापा, परत एक दीस तुज्या पांयान धाडा, तुज्या समकार, तुज्या आश्र्याकाल, तुज्या मुखार तुका हरसूंचें, तुका वर्णुचें आनी तुजें उतर आयकून आमचें जिवीत सोम्या सोमें एकवट जोडचें तें भाग तुवें आमकां परत जायत्या तेंपा उपरांत परत तुवें आमकां दिलां. सोम्या ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. वय सोम्या, तूं जावन आसाय सत, तें सत जाणा जावंक तुवें आमकां तुज्या पांयां हाडलाय. जेन्ना तुज्या पांयां तळा आयिल्ल्या वेळार तें सत आमी जाणा जाता. तेंच सत तुज्या उतरा मुखांत तूं आमकां दाखोवन दिताय. ह्या खातीर सोम्या आमी तुका अर्गां दिता. सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय. सर आमच्या गरजान तूं आमकां पावताय. आमी मागारांतलें तूं आमकां दिताय. कित्याक तुजें उतर जावन आसा सोश्णीक समाधान संतोश हाडचें तें उतर तूं आमकां दिवन आसा. हेंच उतर सोम्या आमी आतां आयकूंक वता. तुजी खरी जाणवाय तूं आमकां दी. तुज्या जाणवायान आमकां तूं भर. तुज्या पवित्रत्म्याच्या सक्तीन तूं आमकां भर. तुजो मोग आमचे थंय पेटोसो कर. जळत्या उज्या भाशेन तुजो मोग आमच्या हर एकाच्या काळजान तूं पेटय आनी खंडीत हें करूंक तूं सकताय म्हूण आमी पातयेता. आमचो बरोवसो जावन आसा. तूं सगळें करूंक सकताय. ह्याच सर पदवेदार देवाक जेजू सोम्याक ताचें उतर आयकूंक आमी येता आसतना ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्यान फाटल्यान कसली अडकळ नासतना सोम्या तुजें उतर आमकां आयकूंक तूं कृपा दी. तुवें बसयल्लो तो पवित्रात्मा मजतदार पाराकलीत परत आमचे थंय तूं धाड. आमकां धैर्यादी कर. आनीकी चड आनी चड तुजो मोग करूंक, आनीकी चड तुज्या सतांत आमी रिगोवंक आनी तुजें सत परगट करूंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजे क्लास पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सोदा तुमी पयिल्लें देवाचें राज, हाचे सोवें हेर वस्तूय तो तुमकां दितलो. सोदा तुमी पयिल्लें देवाचें राज, हाचे सोवें हेर सर वस्तू आमकां तो दितलो. देवाचें राज सोदून आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, आमी खाल देवाचें उतर आयकलां. परत एक पाटी आमी आयकुया जोबाचो बूक आवास्वर 40:2 ओळ 2. तूं सगळें करूंक शकताय. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य ना. तुका कांयच असाध्य ना. परत वास. तूं सगळें करूंक शकताय. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय. आनी तुका कांयच असाध्य न्हय. ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನ ಒಂದೇ ಮಾತು ಸಾಕು ಎಸಯ್ಯ. ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನ ಒಂದೇ ಮಾತು ಬೇಕು ಎಸಯ್ಯ. तुझ्या एका उतरान सकळ साध्य आसा. आनी कालच्या दिसा मोगाच्या भावा भयणीनो हे उतार हांवें आयकलें. जायते फावटी आमी आयकलां. पूण जेन्ना सर्वस्पर देव तुज्या सेवका मुखार उलयता आसतना तुका या म्हाका समजता आमचो जेजू सगळें करूंक शकता म्हूण तुजो आनी म्हजो बरवसो ह्या उतरांचेर म्हणजे जेजूच्या उतरांचेर दवरल्या वेळार मात्र आमचें जिवीत संतोशान बदलता. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, सकाळी फुडें हांगासर एका भयणीन मागलें. तिच्यो कातीचेर तिचो पांय उमकळटलो आमी जाणा, तुमी जाणात. पूण तिचो बरवसो पळया कसलो. सगळें तिणें खाण उडयलें आनी कशी ती चलोन आयली न्ही. म्हणजे सोम्याची वळख तिका जाल्या. सोम्याची वळख जाल्ल्यांक मात्र हें उतर मोगाच्या भावा भयणो कोण सोम्याच्या वळखींत ना तांणी हें उतर आयकूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार जेजूचें उतर, देवाचें उतर तुका आनी म्हाका तितून नवें करता, न्हय फाटीं व्हरता. बगा रे, आमी फाटीं गेल्ल्या सोम्या थंय आमकां भद्र करता. परत वाच ती वळ.
तू सगळे करूंक शकताय तू म्हणजे कोण? जेजू सगळे करूंक शकता. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार जेजूची खरी वळख आमकां जाल्ल्या शिवाय हें उतर आमकां लागू जायना. आमकां सोम्याची वळख जायचे, कोणाची वळख जायना जाल्यार व्हडणी सोम्याची वळख जायचे. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी संवसारांत जियेता न्ही. जर तर तूं एका आस्पत्रेक येताय तर जर आस्पत्रेच्या स्टाफा मदें कोणीय तुका वळखीचे आसात, या डॉक्टर या आनी कोणी वळखीचे आसात तर तुका कितें जाता? सलीस जाता आनी सगळें बरें जाता. इल्लें उण्या खर्चान तूं थंय जावन फाटी येताय. वळख ना जाल्यार तुका तें कितें करतात? लुटतात. म्हणजे तुजी कामांय जायनात. अशेंच संवसारांत हर एका रितींत आमकां मनशांची त्या त्या जाग्यार आशिल्ल्या त्या त्या मनशांची त्या त्या कामाची, त्या कामाक होंदून आशिल्ल्या त्या वडिलांची वळख आमकां ना जाल्यार आमची कामां फाटीं पडटात. आमकां ती कामां सलीसान करूंक जायनात. वळख आसल्यार मात्र आमची कामां सारकीं जातात, वेगळीं जातात. त्याच भाशेन मोगाच्या भावा भयणीनो, हे देवाचें राज आमी आपणायलां तर या आपणायचे तर आमकां सारकी वळख आसूंक जाय. कोणाची? जेजूची. कित्याक म्हळ्यार ही वळख जेजून आमकां दिवच्या पयलें बापान ताका धाडला ह्या संवसारांत ह्या भुरग्यांक, म्हज्या भुरग्यांक वळख दिवच्या खातीर सर्वेस्परा देवानच जेजूक ह्या संवसारीत धाडलो स्वताची वळख दिवच्याक. आनी जेजू कितें करनासलो? स्वताची वळख म्हणजे बापाची वळख ताणें दिली. देखून हांव सांगता, जेजू मुखांत्र बापाची वळख आमकां हांगा आशिल्ल्या कोणा मुखांत्र? सांता मुखांत्र बापाची वळख आमकां जावना. म्हाका सांता मुखांत्र या सांतिनी मुखांत्र आनी खंयच्याय जाणा मनशा मुखांत्र आमकां बापाची वळख जायना. कोणें बापाची वळख जेजू मुखांत्र वळखला आनी ताच्या मुखांत्र ही बापाची वळख जेजू दिता म्हूण आमी ती शिकोवण आयकल्या तर खंडीत जावन जेजूतावन ही शिकोवण हांवें पाळल्या या तुमी आयकल्या. आनी म्हाका आनी कोणेय हांव मसूड सांगला न्ही. कित्याक एका सेवका मुखांत्र, फादर जेरी मुखांत्र ही बापाची वळख ताणें आपणायली जेजू मुखांत्र आनी ती सत जेजू मुखांत्र ताणी आपणायलें आनी म्हाका तें फावो जालें, तुमकांय तें फावो जालें. कोणें ही शिकोवण जेजू जावन आसा सत. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या तोंडांत येवंक जाय केवळ जेजूचें नांव. तो एकलो मात्र. कित्याक शाद्राक मेशाक अबेदनगो कित्याक भियोनात? कित्याक सर्वेस्पराचें नांव हेंच जबांच्या पुस्तकांत 2:2 आवाजवर 2 हेंच उतर तांचे थंय आशिल्ले. सगळे करूंक म्हजो देव शकता. कोणी तरी उज्यांत पडल्यार लासान आसा रावतात गी. कितले आमी सांगल्यार लासान आसा रावतात गी. पूण थंय मुसर तुजो आनी म्हजो भरवसो आसूंक जाय ह्या जेजूचेर. थंय मुसर. मोगाच्या भावा भयणो, सोम्याचो मोग म्हण असो. कित्याक सताक तो रुजवात दिवंक आयिल्लो आनी ह्या सताक ह्याच ताच्या मनशांनी ताका जिवशी मारलो. जेजू जिवंत आसतना संवसारांत लोकांक तेजे सांगता आशिल्ल्या की जेजूची खरी वळख जावना मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण आज आमकांय स्वताचें उतर आयकल्ल्या शिवाय जेजूची वळख जायना. देखून आमी जेजू विशयांत सत ज्ञान आशिल्ल्यांक सांगूंक गेल्यार कितें करतात? आमकां नेग्लेक्ट करतात. तांकां राग येता, तांकां बेजार जाता. हो का जाल्यार सांगता. कित्याक सताक रुजवात दिवंक आयिल्लो जेजूक तांणी जिवेशी मारलो. पूण हे सत जेजू पुन्हा जीवन जाल्या मागीर ह्या सिसांक कळ्ळें, आमकांय ह्या म्हाकाय हे सत केदाळ कळ्ळें. जेजू जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी परगट करता आसतना आमकां कळ्ळें. आज आमी जिवंत जेजूक परगट करता. कोणी बाळो जेजू म्हणून दित या आनी हांव तावन आयिल्लो तो जेजू म्हणून दित आनी कुर्सा मेल्लो जेजूय म्हणून दित. ते सगळे वय. पूण आज खरें सत जावन आसा. पुनर्जीवन जेजू आमचे ते रावून आसा. बाळोक जेजूक तुजे थंय म्हजे थंय रावोंक जाता गी.
कुर्सार उमकलच्या जेजूक तुझे ते म्हजे ते रावंक जाता गी पूण आज आमचे थंय कोण रावंक शकता जर तुजो भरवसो ह्या पुनर्जीवन जेजूचे तुवें दवरलाय तर खंडीत स्वामी देव म्हज्या घरा स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट जालो की ना जेजू पुन्हा जीवन जाल्लो जेजू देव म्हजो इश्ट जालो तुमचो हर एकल्यांचो इश्ट जालो जेन्ना ह्या जेजूक पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक तुमी सताक रुजवा दितात सत म्हूण स्विकार करतात मोगाच्या भावा भयणीनो आच्या वरते देवाचे राज ना देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज म्हणजे सत तुमी जाणा जाया आनी सत मात्र तुमकां सुटका दिता खंयचें तें सत पुनर्जीवन जाल्लो जेजू हे सत आमकां सुटका दिता ना तर आमी सुटका आमकां ना मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो संवसारा खातीर न्हय पूण लोकांक चिंतलें जेजू संवसारा खातीर आयिल्लो म्हणून कित्याक ते सत नेणा आशिल्ले आनी हे सत प्रगट करता आसतना तांच्या मतीक ते वसोंक ना तांकां संवसाराचेंत जाय आशिल्लें पूण जेजू संवसाराचें प्रगट करिनातलो जेजूक मागीर कितें जावंक आसा हांवें कश्ट सोसूंक आसा आनी हांवें मरोंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा हांवें पुनर्जीवन जावंक आसा म्हूण लोकांक शिकयता आसतना लोक जेजूचेर उपराटलो वो कोण आनी ह्या सताक रुजवा दिवंक आयल्या जेजूक तांणी नाकारलो कितेंच वायट करनातलेल्या सर्वेस्परा देवाचें उतर आमकां म्हणजे लोकांक प्रगट करच्या ह्या जेजूक लोकांन नेगारलो न्हय जाल्लें ताचे वयर ताका प्रमाण वतलें ताका थिंपी उडयली ताच्यो केबडायो गेल्यो हो सोरोप येता म्हणालो की ना लोक हाका देंवून सार लागला म्हणालो की ना पण जेजू कसो आशिल्लो सताक रुजवा दिवन सत उखल धरलें जेजून आनी सत आनी पोंदा घालें पूण सर्गींच्या बापान तें सत जीवन जेजू थंय बदललें हेंच मोगाच्या भावा भयणीनो सत प्रगट जाता आनी जी कोण हे पुनर्जीवनपणचें सत मानून घेता ह्या सताची वळख घेता तो सदांकाल जियेता सताक रुजवा दिवच्यांक ह्या संवसारांत निंदा आसा कित्याक जेजूक ही निंदा मेळिल्ली जेजू सता खातीर वावुरलो आज संवसारांत सता खातीर वावुरतना आजकाल जायते व्हिडियो मी पळोवंक की पुडो आजकाल व्हायरल जातात क्रिस्तांवांक पयलें क्रिस्तांवांक सत प्रगटल्यांक जे विशय मारला कातारला उज्यान घाला वाघाच्या दोलींत उडयला जळत्या तेलांत उडयला आतां मोगाच्या भावा भयणो जाता पूण कोणाक जाता कोण स्वतांत घट आसा कसो बरवसो जेजू थंय अखंड आसा तो करूंक शकता सगळें म्हजो जेजू सगळें म्हाका बरें करूंक शकता म्हणलो हो बरवसो तुवें आनी हांवें दवरला तर कोणेय आमकां खातरल्यार कोणेय शूट केल्यार कोणेय कितें केल्यार आमी भिवची गरज आसा गी पूण आमी झुजू जाय कोणा खातीर सता खातीर देखून ह्या संवसारा खातीर जेजू येवना जर तर संवसारा खातीर जेजू आयिल्लो जाल्यार जेजूक क्रुसाचें मरण आसतें ना ताचे दूत ताचे सेवक जेजूका पेटल्यान दुसते आशिल्ले पूण पेद्रूक सयत जेजू सांगता पेद्रू म्हणटा नाका सोम्या तुका हें मरण नाका पूण जेजू पेद्रू कितें म्हणटा सैताना म्हणटा पूण हे सत हे जावंक आसा जेजू दाखोवन दिता पूण मनशाक तें नाका पूण आमकां कितें जाय हें सत जाय आमी आयकुया जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 18:30 आनी 57 ताच्या पयले मोगाच्या भावा भयणीनो हे सत जाणा जावच्या घरा पयले आमी आयकुया
तिमोथीचे पहिले पुस्तक आवस्वर 2 वळू 4 वास मागीर हांगा पाठी आहे. तिमोथीचे पहिले पुस्तक 1 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 4. कित्याक सोमेस्त मनशांनी तारण जोडिसय आणि स्वताची वळख घेसय म्हूण ताची अपेक्षा. परत वास. कित्याक सोमेस्त मनशांनी न्हय एकल्यान या हांवें आनी कोणें आमकां जाय जाल्यार न्हय मोगाच्या भावा भयणो. सोमेस्त मनशांनी तारण जोडिसय आणि स्वताची वळख घेसय म्हूण ताची या अपेक्षा. स्वताची वळख घेजय म्हणून स्वताची वळख जेजू थंय मात्र स्वताची वळख. जेजू शिवाय दुसरो कोणी आमकां सत दिवंक शकना. आणि कोणी सत दिता तर जेजूचे उतार दिता तर तें सत. सम्याचे उतार कोण दिता तें सत. आमकां आतां सताचे उतर कशें मेळटा? ताणें विंसिल्ल्या सेवका मुखांत्र, ताणें विंसिल्ल्या याजका मुखांत्र, ताणें विंसिल्ल्या दोता मुखांत्र. सताचे कित्याक काल मागण्या वेळार हांगा आमी आयकलां थंय मार्गदेगेर हांगा येवंक रावल्या वेळार अचानक कोणाची गाडी मेळ्ळी तांची. त्या गाडयेर एक ती भयण हांगासर सुरक्षीत ती हांगा पावली. तिणें देवाक अर्घां दिलें. कित्याक तिका तें भाग पावो जालें? कित्याक ती सतांत आसा. म्हजो जेजू करूंक शकता. आज अशें आसूंक जाय. म्हजो जेजू सगळें करूंक शकता. आमी कितें करता? आमचो इल्लो भरोसो आमी देगेक दवरल्या वेळार जेजू कितेंय करूंक शकना. जर आमचो भरवसो जेजूचेर अखंड आसा तर सगळें करूंक शकता. म्हाका डॉक्टरान सांगलें तुवें बिलकूल बेड्डार हालों नजो. लगभग 5 म्हयने तुवें बेड रेस्ट खरजेच ना. तर तूं हांगा फाटी हांगा तुका आयल्या मागीर ऑपरेशन म्हूण म्हाका ताकी दिल्ली. पूण हांव मोगाच्या भावा भयणो 1 म्हयनो बेड्डार म्हाका न्हिदोंक जावना. जाल्यारय तिशी निशिने. पूण 2 म्हयन्या भितर मोगाच्या भावा भयणो हांगा येवन तुमकां देवाचे उतार तुमी हांगा नातिल्ल्यात. पूण आमी देवाचे उतार प्रगट करनाशिल्ले. पूण म्हज्या जिवितांत हांवें म्हजो भरवसो जेजूचेर दवरलो. जेजू करूंक शकता. आज म्हाका कसलीच दूख ना. म्हज्या पेंगटाचे 2 केळी झोरून गेल्यात, निकळल्यात. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो आज जेजू मुखार हांव धैर्यान सांगता म्हजो जेजू सगळें करूंक शकता. आज आमच्या हर एकल्याचें उतार जावंक जाय. कित्याक आमी सताची वळख धरल्या. एका काळार आमकां सताची वळख नातिल्ली, म्हाका नातिल्ली. देखून आज तुमच्या मुखार धैर्यान हांव म्हज्या जेजूक जिवन जेजूक प्रगट करूंक शकता. कित्याक तो सगळें करूंक शकता. म्हजे जिणेंत बदलल्या गी ना. काळोखाच्या जिणेंत हांव त्या काळोखाच्या जिवितांत हांव नव्या जिविताक पुनर्जीवनपणाच्या त्या जिविताक जेजून आज आमकां हाडपा वयला. आज असलें धैर्य जायचें मोगाच्या भावा भयणो. नव्या जिविताक पुनर्जीवनपणाच्या जिविताक नवें जिवीत केवळ जेजूची वळख केल्ल्यांक वळख जाल्ल्यांक हें जिवीत आसा. आतां वास जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 18 वळू 30 आनी 6 30 आनी 8. जेजून जाप दिली म्हजे राज्य ह्या संवसाराचे न्हय. म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय. म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय. आतां तिमोथीचें पयलें पत्र आवस्वर 2 वळू 5 तावन 6 वाचून सोडू. देव एकलोच. देव एकलोच. देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच. देवा मदलो आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच. तो कोण? तोच मनीस जाल्लो जेजू ख्रिस्त. तोच मनीस जाल्लो जेजू स्वामी. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी. एकलोच स्वामी. नाही स्वामी.
नाही स्वामी एकलोच सोमी मगाच्या भावा भयणीनो थोड्यांक इल्लेशें चड म्हण जाता आयकताना या कितें जावं पुरो ओ सोमी म्हणटा की स्वामी म्हणटा की तशें जावं की पुरो पूण आमकां स्वामी न्ही आमकां एकलोच सोमी देव जेजू सोमी मुखार हाणें सोमेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो पेटोवन दिलो पळया सोमेस्त मनशांनी तारण जोडच्या खातीर न्हय मरण हाडच्या खातीर सोमेस्त मनशांनी वास सोमेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर तारण मुगाच्या भावा भयणीनो तारण न्हय मरण जर तूं जेजूची वळख घेताय तुका मरण ना तारण मात्र तारण म्हणजे खुरपा जिवीत सोम्या सोवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक नांव वाडतेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक नांव वाडतेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची सदांच कृपा ताची मेळटा मोगाच्या भावा भयणीनो विसर नाकात जेजूक या सताक विसर नाकात जेजू थंय आमकां सोडवण आसा जेजू थंय आमकां कृपा आसा आनी मुखार ह्या सताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली देवान नेमलेल्या काळार दिली गी ना जेजू क्रिस्त जिवन सोमी संवसारांत आयलो कश्ट सोसून मरण पावलो तिसऱ्या दिसा तो जिवन जालो ही खरी वळख आनी सोमेस्ताक जीवन जाल्या उपरांत खरी वळख जेजू कित्याक जायते फावटी आमी आयकलां सांगात आसतना आमकां वळख तितली जायना तो नातल्या वेळार मात्र आमी चड आनी चड उडास काडटा एक जिवंत आसतना मनशाक आमी चड सांगूंक आनी तशें वचना हांव ताच्या विशयांत पूण मेलो जाल्यार मरना दीस कितलें बरें आमी उलयता न्ही कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक तो जिवंत ना पूण जेजू तसो की जेजू खाली आसलो आज आसा सदां काळ तोच सोमी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच आतां आनी सदां सोमी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच आतां आनी सदां काळ तोच जेजूस आनी कोणी न्ही जिवन जाल्लो जेजूस मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या सताची वळख जो असो शुभ वर्तमान आवाजवर 18 वळू 30 आनी 17 जेजून जाप दिली मुझे राज्य ह्या संवसाराचे न्हय मुझे राज्य ह्या संवसाराचे जाल्ले जाल्यार जो देवांच्या हातांत हांव पडा नाशे मुझे पाटलावतार जुस्ते असले व्हडल्या न्ही जेजू म्हणटा म्हजे राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जो देवांच्या हातांत हांव पडा नाशे मुझे पाटलावतार जुस्ते असले आसले मोगाच्या भावा भयणीनो देखून देवाचे राज ह्या संवसाराचे न्ही संवसारांत देवाचे राज ना जेजू थंय देवाचे राज जेजूची वळख तुका जाली देवाचे राज जेजूचेर तुजो भावार्थ अखंड वय जाता तो करता खंयच्याय परिस्थितींत हांव म्हज्या जेजू सव्या रावता असलो भरवसो आसूंक जाय जेजू सव्या म्हळ्यार कशें जेजूची वळख ह्या जेजूच्या समकार जेजू थंय मात्र आनी पूण मुझे राज्य हांगाचे न्हय पळय आनी जेजूस म्हणटा म्हजे राज संवसाराचे न्हय संवसारांत देवाचे राज सोदल्यार मेळटा गी संवसाराचे राज मात मेळटा काल पाद्रे बाबा बरें सांगलां न्ही संवसारांत कितले 20,000 टन आमच्या संवसारांत आमच्या भारतांतूच आसा खंय 20,000 टन भांगार थोड्यांक तकली गुली घाले मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचे राज 20,000 टन गी देवाचे राज तें वर्णूंक जायना अपरिमीत देवाचे राज तें देवाच्या मोगाक मीत मेरना
खंयसरी तें देवाचें राज तुका संवसारांत पळोवंक मेळचें ना. संवसारांत संवसाराचें राजच स्थापन जाता. देवाचें राज स्थापन करतल्यांक जेजू कशें लग्न काडलो तशेंच करतात मोगाच्या भाव भयणींनो. देखून आमी सोदया पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी. हेर सर वस्तू तो तुमकां दितलो. ह्या प्रमाणे जेजू थंय. आनी तशें जाल्यार तूं एक राय. पळया पिलाती सारता तूं एक राय गी. तो नेणा सत नेणा तो. आनी मुखार विचारले पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें. हा पळया कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, पिलाताक सत पिलात सत नेणा. अशेंच जाता संवसारांत. सत नेणा आसले कशें वळखतले जेजूक. आनी तूं सत जाणा जायचे तर तुवें देवाचें उतर आयकत जाय. वाचल्यार मात्र फावना. जायते फावटी सांगलां वाचल्यार आमकां तें समजना. निजाय तुमकां तुमच्या मुखार हांव सत उलयतां. कित्याक म्हळ्यार कालच्या दिसा यन्स जॉबाचें उतर हांवें जायते वाचलां. न्ही तुमी वाचलां. पूण तें म्हज्या काळजाक रोंबल्लें खाल. आनी म्हज्या काळजांतल्यान भायर वता कितें सत. अशें मोगाच्या भावा भयणो देवाचें उतर आमी आयकत आसतना एक एक सत तुजें जिवीत बदलिता आनी सोम्याची खरी वळख तुका करता. देवाचें उतर जेजूचें उतर मात्र. अशी जाता ती जेजूची वळख आमकां. अशें जाता सताची वळख ना तर सताची वळख जायना. फोटींची वळख कितली जाता आमकां. पूण सताची वळख केवळ जेजू मात्र दिता. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, सिसा मदलो एकलो जुदास आसलो न्ही. कित्याक ताका जेजूची वळख जावना. कित्याक ताणें विश्वासघात करचें पडलो. कित्याक म्हळ्यार ताका सत तो नेणा आसलो. जेजू हांवें आसोनी तो सत नेणा आसलो. जेजूस देवाचो पूत सडवंदार म्हूण तो नेणा आसलो देखून ताणें विश्वासघात केलो. आमी आयकुया ह्याच प्रमाणे पळया दावीद कशें तो मागता पळया. किर्तनाचो बूक किर्तन 25 ओळ 3 वास. किर्तन 25 शाम्स 25 वर्स 3 वास. तुजेर विश्वास दवरतात पळया तुजेर सर्वेस्पराचेर म्हणजे जेजूचेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. केदींच निराशी जावचे नात. परत वास. तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. मोगाच्या भावा भयणो हें उतर गट्ट धरा. हें उतर आज काळजांत खसया. परत वास. तुजेर विश्वास दवरतात तुजेर जेजूचेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ते नात. निराशी जावचे नात. आनी जेजू तुमकां निराश जावंक सोडिना. जेजू आमकां निराशी जावंक सोडिना. कित्याक आमी खऱ्या देवाची वळख घेवंक आसाव. आमी जेजूची वळख धरना आसाव. आमकां जेजूची वळख आतां जाल्या. एका काळार आमकां जेजूची वळख नातल्ली. पूण आतां जेजूची वळख आमकां ताच्या उतरा मुखांतर जाल्या. आनी मुखार पूण कारण नासता विश्वासघात करतात ते निराशी जातले. कोण निराश जाता. कित्याक वो जुदास निराश जालो. कित्याक ताणें गळपास काणगे पडलो. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, कित्याक जेजूची वळख नातिल्ल्या वरवीं. देखून आज संवसारांत मनीस वायट करतात. जेजूची तांकां वळख ना. देखून जेजूची वळख हर एकल्यांक जावन दी म्हूण आमी आमच्या मागण्यांत आमी मागया. मागा तुमकां मेळटलें. मागा हर एका मनशा. कित्याक जेजूची खुशी जावन आसा. ह्या संवसारांत आयिल्ल्या हर एका मनशान जेजूची वळख घेवंक जाय. ताणें तारण हर एका मनशान तारण जोडी जाय. आनी जेजूची वळख नासतना आमकां तारण जोडूंक जायना. मिसां आमी दिवन आमी कितेंय मागणें केल्यार मोगाच्या भावा भयणो हें सताचें तारण आमी जोडूंक शकना. भगार जेजूचें उतर आयकल्ल्या वेळार, तें तुज्या काळजांत रमल्ल्या वेळार, तुका लागल्ल्या वेळार, जेजूचें उतर तुका लागना भितर तुका वळख जायना. अशें तुका वळख जाता मोगाच्या भावा भयण. तातूंच 7 मुखार वास 9 मुसर. म्हज्या तरणाटपणाच्या कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो हें म्हजें उतर न्ही. दावीद येदो व्हडलो राय, देवाचो विश्वासी सेवक,
आपल्या तरणाटपणाच्या त्या खोट्यापणा तो उल्लेख करता आणि सर्वेस्पर देवा लागी मागता आणि ल्हान जाता खालतो जाता एक ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या खरीत देवाचे राज तुम्ही पळोवंक शकचे ना म्हणल्या खातीर आज दावीद ताच्या काळजांत तो उसारता. ऐकूया. म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकासो उडास धरी नाका. म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो या घडयेनुसार आमी केल्ल्या पातकांचो तूं उडास धरी नाका सर्वेस्परा. बगार तुझ्या बरेपणाक लागून तुझ्या बऱ्यापणाक लागून मोगान म्हजो उडास कर. मोगान म्हजो उडास कर. कसो उडास कर परत वास. म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकासो उडास धरी नाका. म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उगडास धरी नाका. बगार तुझ्या बरेपणाक लागून मोगान म्हजो उडास कर. तर आज बरेपण आमी करता तोच मोग जेजूचो मोग आमच्या काळजांत पेटता आसतना आमकां सगळें बरें जाता. मोगाच्या भावा भयणीनो देखून दावीद राय तो जायतो मेळो आसलो ताणें पातक केल्लें मेळ्ळेपण ताणें आदारलें ताका तें भितर खांत येतालें. देखून सर्वेस्परा मुखार तो वंगता म्हळ्यार कितें तोंडांतल्यान भायर न्ही अशें तें वंगचें न्ही. ताचें पातक तो मुखार हाडटा. ताचें मेळ्ळेपण तो मुखार हाडटा. सर्वेस्परा मुखार हाडटा. आनी हें मेळ्ळेपण मुखार हाडल्या वेळार तो ल्हान जाल्ल्या वेळार कसलो आशिर्वाद ताका सर्वेस्पर देव दिता. जर मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमी एका ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत आमी देवाचें राज जोडूंक सखाना मुळच्याक वो दाखलो. देवाचें राज म्हणजे आमी एका ल्हान भुरग्या बरी हांगा ल्हान भुरगीं आसा न्ही गी कितें तें जाणा गी संतोष ताचें तें आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो अशें तुजें आनी म्हजें जिवीत मोन जाल्ल्या करीत देखून मुखार वास. सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत. पळय सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. पळय मोगाच्या भावा भयणीनो पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक न्हय भाग्यवंतांक. आयकलां गे जेजूचें उतर. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक न्हय भाग्यवंतांक. अशें आमी ल्हान जाल्या तर सर्वेस्परा मुखार जेजू मुखार खालतीन जाल्या मोगाच्या भावा भयणीनो हाच्या वर्तें राज आमकां दुसरें ना. आमी खालतें जाल्ल्या शिवाय देवाचें राज आमकां मेळना. आमचे दीस मोटवे लांब दीस नात मोटवे जाल्यात दीस. आनी ह्या मोटवे जाल्ल्या दिसांत आमी सोम्या मुखार खालतें जावंक जाय. आमी ल्हान जावंक जाय. देखून जेजूचें उतर आमी आयकूंक जाय. आनी खालत्यांक तो नितीच्या मार्गान चलयता. आनी खालत्यांक आमी खालतें जाल्ल्या वेळार मात्र ताच्यो नितीच्यो वाटो आमकां उक्त्यो जातात. ताचो मार्ग आमकां दिसता ना तर आमी बेत घालून कुट्टून वचोचें काळो ग्लास घाल तितलेंच. सगळे खाळो ग्लास घाल हातांत बडी धरून गेल्ले कुड्डेगी जायते जण काळो ग्लास घालतात आनी बेत अशें काडून चलतात तांकां सगळें दिसता. परत वास. खालत्यांक तो नितीच्या मार्गान चलयता. दुबळ्यांक आपली वाट शिकयता. कसले दुबळे पयशांत गी असले दुबळे न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो. सोम्या मुखार कालतेपण अशे दुबळे आमी जायचे सोम्या मुखार. असल्यांक खालतेपणाच्यांक नितीचो मार्ग तो दाखयता. देखून एकच ती वाट न्ही गी एकच वाट जेजू जावन आसा ती वाट. ह्या वाटेन चलतल्यांक खालतेपण जाय. आनी खालतेपण आशिल्ल्यान थंय जेजूची वळख जाता. आनी जेजूची वाट नितीवंतपणाची वाट तो जेजू आमकां दाखयता. फाटल्या पावसा इतले पटी सांगलें आयकलां हांव जेजूचें उतर आयकता. जेजूतान हांव शिकता. आनी कोण जेजूतान शिकता तो नितीच्या वाटेन चलता. सारकी वाट दाखयता. जेजूस सोमी म्हूण दाखयता. जेजूस पुनर्जीवन जालो जेजू म्हूण दाखयता. उरल्यांक कितें जाता पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक मुखार दवरूंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. स्वताची वळख नातिल्ल्या वरवीं कित्याक
मनशांक दुखता जावंक पुरो पूण जेजूच्या काळार जाला जेजूच्या त्या काळार यंत जाला सताक ते केदींच तकली भगवयनातलेले इस्रायल परजा ही सत जाणां जावनी सर्वस्पर देव राखला म्हूण आयकोनी परत तांचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार हे सत ते सांडटात मोगाच्या भावा भयणीनो हें जालां आनीकी जातलें पूण तुवें आनी हांवें ह्या सतांत रोमोंक आसा आनी सर्वेस्पराचो सल्लो सांबाळटल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळटल्यांक ताच्यो सगळ्यो वाटो मोग आनी विश्वासीपण पळया न्ही मोग आनी विश्वासीपण मोग जाय आमचे थंय काळजान मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारूंक तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरसे पावला हांव तुजे सरसे मोग करूंक म्हाका जाय जेजू ओ मोग केवल जेजू आमकां दिता तो शिकयता देखून असलो मोग आमकां सुडका दिता ह्या सतांत भरलेलो मोग आमकां सुडका दिता जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 8 वळो 30 आनी 1 30 आनी 2 जॉन चॅप्टर 8 31 to 32 आपणाक सत मानतल्या जेजूक सत मानतल्या जुदेवांक जेजून मुळे जेजू म्हणटा म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात म्हज्या जाल्यार उतरांक जेजूच्या उतरांक न्हय आनी कोणाच्या उतरांक जेजूच्या उतरांक कोण खाल जावन चलता तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात पळया खरे शीस जातल्या तुमी म्हजे उतर आयकतले तुमी खरे म्हजे शीस जातल्यात तुमी 7 जाणां जातल्यात तुम्ही 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले कोण तें सत मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू जावन आसा तें सत आनी हें सत जेजू आमकां सुटका दिता खरी सुटका जुवांचो शुभ वर्तमाने अवस्वर 8 वळू 30 आनी 6 जॉन चॅप्टर 8 36 खरी सुटका न्हय इल्लीशी तिसली सगळी खरी भरपूर संपूर्ण म्हणल्या बरी खरी सुटका देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली पळया न्ही खरी सुटका पूत म्हणजे कोण जेजू देखून जेजूची वळख जाल्यार आमकां सुटका आसा समाधान आसा शांती आसा शांती आसा मोगाच्या भावा भयणो सुटका आसा मोग आसा खाकूळट आसा दयामाय आसा संपूर्ण भलायकी आसा जेजू थंय देखून जेजू थंय ही भलायकी संपूर्ण जाल्यार जेजू थंय पुनर्जीवन जाल्यार जेजू थंय मात्र मेळटा पूण कितें करया जेजू सांगाता आशिल्ल्यांक की जिवंत आसतना ताच्या सांगाता बसून आसतना कुशीन आशिल्ल्यांक सांगलें गो न्हू जेजूचेर संपूर्ण भरोसो नातिल्लो पातयेनी नातिल्ली पूण आमकां तर आज आमी जेजूक जिवंत म्हणजे जीव आसतना जीव रूप आमी पळयना पूण जेजूचें उतर आमी आयकता न्ही आनी त्या उतरांचेर आमचो भरोसो आमी दवरला पातयेन दवरला जेजूच सोमी आज आमी पळयना तरी जर तुमी पातयेता तर कितले भागी हें जेजूचें उतर तोमासाक जेजू म्हणटा तोमासा तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत म्हणटाय न्ही जर पळय नासतना म्हाका सत म्हणटात ते कितले भागी तर आज आमी कितले भागी मोगाच्या भावा भयणीनो कोणाक सत मानलेले भागी जेजूक सत मानले भागी देखून म्हज्या जिवितांत पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू शिवाय दुसरो कोणी ना तो एकलो मात्र सर्वस्पर देव ताका मात्र म्हजो मान ताच्या त्या मानाक हांव सरपडटा पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 वळ 20 आनी 9 वास जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 वळ 20 आनी 9 जॉन चॅप्टर 20:29 जेजून ताका म्हणजे तोमासाक म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्हय जेजू आयिल्ल्या वेळार तोमास नाचुल्लो पूण उरले आनी जेजूक पळयल्ले पूण तोमासा सांगतना तोमास फात्याना
ना हांव पातयेना येना कित्याक ताका पळयल्ल्या शिवाय हांव पातयेना येना आनी कितें जाता पळय नासता सत म्हणटात ती कितली भागी. पळय नासतना सत म्हणटात ते कितले भागी मोगाच्या भावा. आज निजाय की आमी भागी ह्या जेजूक आमी सत मानता. ह्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर आमचो भरवसो अखंड आमी दवरला देखून आमी भागी. खंयच्याय परिस्थितींत आमी आसल्यारय आमचो भरवसो जर जेजूचेर आमी दवरला तर खंडीत आमी भागी. हें जेजूचें उतर. आमचेर कश्ट आसतना आमी कितें करता कितलीं जाणां न्ही संवसारांत हर एकलोय सडावच जावन सूख आसतना कितें संतोश न्ही सूख आसतना जर पीड आयली जाल्यार कश्ट आयले जाल्यार कितें जाता देवाकच मनीस दूर जाता. आनी खंय मेळत काय सूख म्हणून जावता मेळटा की सूख सूख खंय मेळटा जेजू थंय. काल मागण्या वेळार ह्या भयणीन हांगासर मागणें केलें देवाक अर्गां दिलीं ताच्या भयणीच्या पुता मारविणा विशयंत न्ही. आज पळया मोगाच्या भावा तांचो बरवसो तांणी जेजूचेर दवरल्या वरवीं असलो बरवसो आमकां निराश करिना. मोगाच्या भावा भयणीनो सोम्या थंय दवरलो बरवसो आमकां खेदीच निराश करिना. आमकां जेजू निराश जावंक सोडिना. कोणें ताचेर विश्वास दवरला पळया तांकां तो केदींच निराश जावंक सोडिना. 12 वर्सां रक्तस्रावांत ती कश्ट दिल्या स्त्रियेकी जेजून निवारलें गी ना. ह्याच प्रमाणे मोगाच्या भावा भयणो विश्वास आमी सोम्याचेर दवरल्या वेळार कित्याक जिवंत जाल्ल्या जेजू जिवंत आसतना म्हणजे ताच्या त्या 30 आनी 3 वर्सांच्या त्या जिवितांत सोम्याक लागीं वळखलो लोक थोडोसो म्हणून. पूण सीस लेगूनी जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजूक वळखले आनी जेजू जिवंत जाल्या मागीर सोम्याची खरी वाट तांणी सुरू केली. जेजून दिल्लो आदेश संवसाराच्या सर देशांनी वचा सुवार्ता परगट करा. तांणी सत मानलें पळया न्ही. तेंच आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 आनी 4 वळ 1 ते 8 लूक चॅप्टर 24 1 to 8. पळया कशें पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची वळख जाता शिसांक. पयलें वळख जायना. जेजू सांगता तांच्या मुखार उलयता पूण तांकां तें फात्योंक जावना. पूण ते फातयेले जेन्ना जेजू जिवन जाल्लो तांकां दिश्टीक पडल्या वेळार. पूण आयतारा फांत्या परार आपणे तयार केल्ल्यो परमळीक वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाधे सरशी आयल्यो. पळया समाधी सरशी त्यो स्त्रियो येतात. तवळ समाधे तावन फातर पाटी लोळयलोलो तांणी देखलो. होय काल आमी आयकलां ह्या विशयान. कित्याक म्हळ्यार त्यो बियल्ल्यो कशें काडचो दवरलो फातर. पूण थंय पावता आसतना तो फातर लोळयल्लो आसा. कितलो संतोश आयत न्ही तांकां त्या स्त्रियांक. मुखार कितें जाता समाधे भितर सरताना सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. पळया सोम्या जेजूची कूड मेळना. जेजूक सोदून गेल्ल्यो त्यो स्त्रियो. आज आमी जेजूक सोदून येतना आमकां जेजू मुखार मेळना. कसो मेळटा मुखार वच. कितें घडलें काय म्हूण ती शेरमून आसतना जळजळीत मुस्तायकी नेसलेले 2 जण तांचे सरशी येवन उबे जाले. स्त्रियो भियान तरतरल्यो. तांची दिश्ट पळया जेजूक सोदून गेल्ल्यो स्त्रियो. जेजू थंयसर ना पूण ते मनीस आसात. पूण तांकां पळयतना ह्यो स्त्रियो भियेल्यो. देवदूत ते तांकां पळोवन स्त्रियो भियेल्यो. देखून देवदूत कितें म्हणटात तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले जिवंत आसलेल्याक मेल्ल्या मध्ये तुम्ही सोदतात कित्याक. पळया न्ही मोगाच्या भावा जिवंत आसलेल्याक तुम्ही मेल्ल्या मध्ये कित्याक सोदतात. जेजू जिवंत जाला आनी जेजू मरसो ना. जिवंत जाला जिवीत दिलां. जिवंत जाल्ल्या जेजून आमकां जिवीत दिलां. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय. उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय. जेजू
आत्म्यान तुझ्या म्हाका पोवीत केलाय, उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुझ्या म्हाका पोवीत केलाय, जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें जिवीत, हे जिवीत उदारपणाचें जिवीत जेजूचें, जेजूक वळखल्ल्यांचें भाग मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी मुखार तो हांगाना ताका जिवंत उठयला, वळे जिवंत उठयला, जिवंत जाला, जिवंत जाला जेजू, जिवंत देखून आमी जिवंत जेजू प्रगट करता. सिसांनी जिवंत जेजू प्रगट केलें. सावलाक जेजू केदाळ मेळिल्लो, पावलाक न्ही, सावलाक. जिवंत जाल्लो जेजू सावला मुखार येता आनी सावलाक जिवंत जेजूची वळख जाता आनी सावल आसलो पावल जावन जेजूची शुभ वार्ता जिवंत जेजूक तो प्रगट करता. केन्नाय पावलाच्या तोंडांत बाळोक जेजू येवना, ह्या कुर्सायल्लो जेजू येवना, भगार जिवंत जेजू, आत्म्या रुपार आसलो जेजू, ताची वळख केल्ल्यांक आत्म्या रुपार आमचे थंय तो रावता. आमी स्वता व्हडल्यो व्हडल्यो इगर्ज्यो, व्हडल्यो व्हडली सभा, व्हडल्यो व्हडली मंदिरां, व्हडल्यो व्हडली हॉलां निंगी, पूण हांगा ही हॉल आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. जर आमी जेजूची खरी वळख जाल्यार, जिवन जेजूची वळख आसा जाल्यार आमी खंडीत जेजूक आत्म्या रुपार पळोवन आसा. आनी जेजूक पळोवचें भाग ताची वळख जाल्ल्याक मात्र, नाजाल्यार तर जायना जेजूक पळोवंक. जेजूक आनी खंयच्या रुपान पळयतले, पूण आमी आत्मीक रुपार, मनशा सैम, देवाचें सैम मनशां थंय असलें जिवीत मोगाच्या भावा भयणीनो. पळया एमावसाच्या वाटेरी पुनर्जीवन जाल्लो जेजूची वळख तांकां जाता. लुकाचो शुभ वर्तमान 20 आनी 4 वळ 30 तावन मुखार वास. लूक चॅप्टर 24 32-35. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले. तांचे दोळे उक्ते. एमावसाच्या वाटेर जेजू तांच्या सांगाता उलोवन गेल्लो, पूण तांकां तांची वळख जावना. जेतना तांचे तावन मेकळो जावच्या पयलें तो उंडो ताणें हातान घेतलो. त्या दाळा जेजूच्या उतरांचो जेजून केल्ले तांकां उगडास आयलो. त्या दाळा तांकां वळख जाली, हो जेजू खरोच जिवंत आसा, जिवंत आसा जेजू. आनी तांणी ताची वळख धरली. त्या दाळा वळख धरली. पळय मोगाच्या भावा भयणो मुखार वास. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नमपैन जालो. कित्याक नपैन जालो? ना तर आनी कितें म्हणटे आशिल्ले. सभारांच्या धर्मांत म्हणयत, थोड्या धर्मांनी अशें म्हणटात, ना बा जेजू जिवंत जावना, जेजू मरोंक ना, जेजू खंय आयला गेला आमकां गोत्तू ना, ताच्या जाग्यार दुसऱ्या दवरला म्हणटात. ते म्हणटात कोणाक जेजूची वळख नातिल्ले. आमी जाल्यार जेजूची वळख धरले, जेजू पुनर्जीवन जाला. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. केदाळा आमच्या निमाण्या घडये जेजू येतलो आमकां आपूण धरूंक. काल आमी आयकलां केदाळा जेजू येतलो आनी परत त्या येताना फातक्यांक आपूण धरूंक येना. कोणें जेजूचेर विश्वास दवरला, कोणाक जेजूची खरी वळख जाल्या, तांकां जेजू आपूण व्हरतलो. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जागृत रावंक जाय. वास मुखार. तवळ एकामेकाक ते म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्हय. बळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो कसलें चिंताप, कसलो एक बरवसो तांचे थंय तो वाटेर येता आसतना उलोवन येता आसतना देखून म्हणचे आमी पाद्र्या बाळा सांगला न्ही, एकलो आसतना जेजू लागीं उलय, सांगत आसतना जेजू विशयान उलयत आसतना वस्स अनुभव जाता. जाणान की
जेजू सांगाता जेजू विशयान उलयता आसतना हो अनुभव जाता जेजू म्हज्या लागीं उलयता जेजूची वळख म्हाका तो दिता असलो बरो असलो अनुभव तुका आनी म्हाका जाय जाय जेजूचे उतार आयकल्ल्या वरवीं न्ही काल आमी आयकलां रेतीर केल्ल्या वरवीं न्ही हो हांवें रेतीर वर्सा एक रेतीर पयली आसले न्ही वर्साक खड्डाय जावन एक रेतीर मागीर म्हयन्याक एक मागीर हप्त्याक एक अशी सांगतात कितल्यो रेतीर केल्यार जेजूची वळख जायना जेजूचे उतर आयकल्ल्या शिवाय जेजूची खरी वळख जायना कशें एम्माउसाच्या वाटेर ह्या सिसा दोगा सिसांक जेजूची वळख जाली तीच वळख मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां हर एकल्यांक जावंक जाय देखून शातापातीक जाल्यार जेजू जिवांत आसतना जीव आसतना ताका वळख नासली जेजूच्या मरणा वेळार ताका वळख जाल्ली शातापातीक आमी आयकुया लुकाचो शुभवर्तमान आवासवर 20:3 वळ 4:4 to 7:7 लूक चॅप्टर 23 वर्स 14 to 44 to 47 इतल्यार सुमार 2 पार जावंक पावलोलो आनी 2 पाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक धांपण पडले आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो पळया सगळ्या गांवार काळोख पडलो देवाळाचो पडदो 2 वांटे जावन फाळलो आमी आयकलां हें उतर खाली आयकलां आमी देवाळाचो पडदो 2 फाळी जालो जगलाणें मारलें गडगडो जालो बुईंग कंपनी जाली आनी तेदवा जेसून व्हडल्यान भोवपान म्हणले बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता म्हजो आत्मो तुज्या हातांत हांव ओपून दिता अशें म्हणून ताणें प्राण केलो आनी त्या वेळार सगळें कितें जालें बुईंग कंपनी जाली रावळ्यार असो पडदो 2 फाळी जालो गडगडे मारले अशें जाता आसतना मुखार वास आनी इतले म्हणून ताणें प्राण केलो घडलेले ते पळोवन शतपती देवाक होगलाप दिवन म्हणालो त्या दाळा शतपती देवाक होगलाप दिता त्या दाळा मगाच्या ते दोळसर ताका शतपतीक ह्या जेजूची वळख जावना जेजू आयिल्लो आमकां ताची खरी वळख दिवच्या खातीर आनी ताची वळख ताणें दिजे तर ताचें मरण ताणें मरचें पडलें मोगाच्या भावा भयणो कसलो त्याग पळया जेजूचो पातका वरवीं जेजूची खरी वळख जाली म्हाका म्हज्या पातका वरवीं म्हज्या जेजून म्हजी पातकां बक्षिली आनी खरी वळख म्हाका जेजून दिली मोगाच्या भावा भयणीनो आज पातका वरवीं एक पातकी जेजू पातक्याचो जेजू चड मोग करता आमकां जायत्या रितीन जेजूची वळख जाता एकेका मनशाक एकेका रितीन जेजूची वळख अवकाश जावंक अवकाश आसा पूण तुका आनी म्हाका कसा खंयच्या रुपार जेजू वळख करून दिता पळया मोग जेजूचो कितलो आसा शतापतीक त्या दाळा कळ्ळें ताच्या मरणा वेळार जर ह्या सताकाती तूं जुस्ताय मरणा वेळार तुका आनी म्हाका जेजूची वळख जाता जिणभर सोम्याच्या वाटेर म्हणजे सोम्याच्या वाटेकच आड रावल्यांक जेजूच्या पुना जिवानपण जाल्लो जेजू सावल गेल्लो कितें करूंक जेजूचो मोग करूंक गेल्लो की जेजूच्या वाटेर जेजूची शुभ वार्ता प्रसार करच्या दुतांक म्हणयेत सेवकांक लगड काडूंक जेजूचें नांव उसारल्ल्यांक तो खैदी करून जैलाक व्हरतालो व्हरूंक गेल्लो तो पूण जिवंत जाल्लो जेजू ताच्या मुखार आयिल्लो आसतना ताचें जिवीत बदल्लें गी ना हें आमी आयकलां पळयत पुस्तकांत धर्मकाच्या भावा भयणीनो तुजें आनी म्हजें जिवीत बदलता केवळ जेजूची वळख जाल्ल्या वेळार मात्र ना तर आमचें जिवीत बदलना देखून रेचे केल्ल्या वरवीं न्ही बगार जेजूचें उतर आयकल्ल्या वरवीं तुजें एक उतर सोम्या म्हजें जिवीतच बदलता तुजें एक उतर तुवें एक उतर सांगल्यार बरो म्हजो साखर बरो जातलो सांगू नांगी एका उतरान एकाच उतरान सोमिया संसार तुवें रचलो एकाच उस्वासान मनशाक
जीव दिलोय. एकाच उतरान संसार रचलोय, एकाच उस्वासान तुवें मनशाक जीव दिलोय. हे आमी विसरता. खरो जेजूचो मोग तूं जाणा जाताय, जेजूची वळख तुका मेळटा. असलो मोग, असली दया, असली कृपा तुजे थंय मात्र न्ही, तुज्या कुटुंबांतय लागता. धर्म ताची कृत्यां अवस्वर 16 30 आनी 1. तूं मात्र न्ही, जेजूचेर विश्वास दवरतली, जेजूचेर भरवसो दवरतली, तूं मात्र न्ही, हर एकली म्हणजे तुजें कुटुंब म्हळ्यार हर एकली बचाव जातली. धर्म ताची कृत्यां ऍक्ट चॅप्टर 16 वर्स 31 वाच. ताणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. सोम्या जेजूचेर भावार्थ, जेजूचेर भावार्थ, जीवन जेजूचेर भावार्थ, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. तवळ तूं बचाव जातलोय. तूं बचाव जातलोय मात्र न्ही, तुझे घराणे बचाव जातले. आज हांवें बचाव जाल्यार पावना मोगाच्या भावा भयणी, हांवें हेरांक बचाव करी जाय. जेजूचो संदेश हांवें बचाव जाय जाय आनी हेरांकय जेजूची वळख दी जाय, हेरांनी बचाव जाय जाय. कितले अर्था बरीत न्ही. तूंय बचाव जातलोय, तुजें घराणें बचाव जातलें. कस जालें घराणें? आज आमचें हें घराणें, दैवीक कुटुंबाचें घराणें. एक घराणें मोगाच्या भावा भयणी न्हू. आमी जावं पुरो जायत्या घरांत हांव आयल्या, जायत्या जाग्यात हांव आयल्या, पूण हांगासर आमी आयल्या एका घराणें. खंयचें घराणें? देवाचें दैवीक घराणें. सोम्या सोवें, सोम्या सोवें जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक नांव वाडतेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची. सोम्याक उलो मारतेल्यांक, जेजूक उलो मारतेल्यांक सदांच कृपा आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून तुजो भावार्थ, तुजो विश्वास, हांवें सकाळीं उडोवन सांगलें न्ही त्या भयणीचो, त्याच जायत्यांचो बरवसो आसो जेजूचेर. म्हजोय बरवसो जेजूचेर. म्हजेर आयिल्ली पिडा, म्हजेर आयिल्ले कश्ट कोणें निवारले? जेजून निवारले. जेजू म्हाका घट करतलो, जेजू म्हाका उबो करतलो. म्हाका मात्र न्ही, म्हज्या कुटुंबाक न्ही, म्हजें कुटुंब सगळें दैवी कुटुंब. आमकां हर एकल्याक परत जेजू उबो करतलो. हो बरवसो मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी जियेल्यारी कोणाची? आमी मेल्यारी कोणाची? आमी जियेल्यारी, आमी मेल्यारी आमी सोम्याची. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ शांती समाधान. शांती समाधान जेजू आसले लागी देखून आमच्या वांटार येता, तोंडांत येता जेजूचें उतर, जेजूचें नांव. देखून आमकां शांती. जेजू आसल्या कडेन शांती, जेजू आसल्या कडेन जिवीत. जेजू मुजे थंय तुजे थंय ना तर जिवीत आमकां ना. जीव आसा, पाद्रा सांगला न्ही, जीव आसा म्हजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवीत ना आमचे थंय. जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां सुटका दी. आमकां सुटका जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान सुटका. आनी कोणाच्या नांवान सुटका ना. कसली सुटका मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूच्या नांवान. सगळें जिवीतच बदलता. सगळें जिवीत जेजूच्या नांवान नवें जाता. शातापातीचो बरवसो कसलो पळय आमी आयकुया. आमी आतां आयकलें न्ही, परत आमी आयकुया ती चोळ. धर्म त्या वसवर 16 30 आनी 1. ताणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. तवळ तूं बचाव जातलोय. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. आतां जेजूच्या उतरान आमी आनी एक आयकुया. लुकाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 7:9 कसलो बरवसो पळया. ताचे थंय कसलो शतापती थंय कसलो बरवसो. लुकाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 7:9. इतले आयकून जेजू अजाप पावलो. जेजू अजाप पावलो. अजून 7 आणि 8 वास.
जेजू तांचे सांगाता वसोंक लागलो जेजू तांच्या सांगाता वसोंक लागलो आणि घरा पावोंक थोडीच वाट आसली म्हणटाना थोडीच वाट घरा पावोंक जेजूक आसली म्हणटाना त्या शतापतीन थोड्या इश्टांक मुखार धाडले आणि ताका अशें सांगले ताका अशें सांगलें सोम्या तुवें बेश्टी इतली वावंट काडची नाका पळया शतापती म्हणटा सोम्या तुवें बेश्टें इतली वावंट कित्याक काडची म्हज्या पाक्या भितर तुवें येवंक हांव योग्य न्हय पळया आज या पाखें कसालें पाखें म्हज्या जिवितांत या तुमच्या जिवितांत कसालें पाखें पळया म्हज्या पाख्या भितर तूं येवंक हांव फावो न्हय जर अशें ताचें चिंतप आसल्यार कसलो बरवसो तो दवरनासलो पळया म्हज्या पाख्या भितर तूं येवंक हांव फावो न्हय देखूनच हांवें स्वतः तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण म्हाका भोगलें तुज्या मुखार येवंक योग्य न्हय म्हूण म्हाका भोगलें पूण एक उतर मात्र तुवें सांगल्यार तुवें एक उतर मात सांगल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो म्हजो साखर बरो जातलो देखून नवी वळू इतलें आयकून हें सांगल्याक हें आयकून जेजू म्हणटा जेजू अजाप पावलो जेजू अजाप पावलो आनी आपणा फाटल्यान आयिल्लेल्या लोकांच्या जम्या थंय परतून म्हणालो लोकांच्या जम्या थंय परतून म्हणजे गोवन म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता सतस हांव तुमकां सांगता इस्रायलांत लेगून इस्रायल लेगून असलो जिवो भावार्थ असलो मेळ्ळो ना राव असलो जिवो भावार्थ जीव भावार्थ हांगासर भावार्थ मात्र नाही असलो जीव भावार्थ मगाच्या भावा भयणीनो कशें ह्या भयणीचो भावार्थ जीव कशें हांगा सकाळी मागता जीव बरवसो वो जीव बरवसो पुनर्जीवन जाल्लो जेजूचो बरवसो वो जीव बरवसो नाही बरवसो मात्र नाही बरवसो हालता पूण जीव बरवसो केदींच हालना जीव बरवसो केदींच तुका हालोवंक सोडिना एक उडास दवरा मोगाच्या भावा भयणो आमी विसरता हें जेजू जिवंत आसा जेजू जीव ह्या जिवा थंय तूं विश्वास दवरताय तुका हालोवंक जेजू सोडिना असलो बरवसो जीव बरवसो म्हाका मेळ्ळो ना म्हाका मेळ्ळो ना पळया असलो बरवसो म्हाका मेळ्ळो ना म्हणटा जेजू जायतो बरवसो जेजू मुखार आनी जायत्यानी दवरला पूण हांगा शतापतीचो बरवसो कसलो जीव बरवसो जीव देखून मोगाच्या भावा भयणीनो असलो बरवसो तुका म्हाका उदेलो तर आमी कोणा मुखार दवरता ह्याच पुना जिवन जाल्ल्या जेजूक जो शुभ वर्तमान अवस्वर 12:32 जॉन चॅप्टर 12:32 पळया असलो बरवसो मात्र तुका आनी म्हाका जेजूक उंच उबारूंक शकता आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो पळया म्हजे थंय व्हरतलो ताच्या पयलें गणन पुस्तक अवस्वर 20:1 वळ 4-9 कित्याक म्हळ्यार गणन शास्त्र अवस्वर 20:1 वळ 4-9 थंयसर इस्रायल परजेक कित्याक म्हळ्यार इस्रायल परजा ह्या सर्वेस्पर देवाची वळख नातल्या खातीर सर्वेस्पर देवा सोरोप उबारूंक सांगलो जर आमकां देवाची खरी वळख जाल्ल्या आमकां जेजू मुखांत बापाची वळख जाल्ल्या आमकां सोरोप उबारूंक न्हय आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक उबारूंक आनी कोणें जेजूक उबारला जीवन जाल्ल्या जेजूचेर दिश्ट घाल्या थाका जिवीत हांगा सोरोप सबल्ले मरतात न्ही सोती वळवास लोक होर दोंगरा थावन भायर सरलो आनी एदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याचे वाटेन गेलो वाटेर लोकांची सोसणीकाय सुकली सोसणीकाय लोक विसरलो सोसणीकाय सुकली देखून मोयजेन सर्वेस्परा लागीं मागाचें पडलें कित्याक सोम्याक उबार म्हळ्यार ते पातयेनात इस्रायल परजा जेजूक पातयेना तांची वळख तांकां ना देखून ह्या सर्पांक जाल्यार यग्गी वळखतात न्ही सर्पांक मनीस यग्गी वळखता देखून पितूळचो सोरोप तांकां उबार सांगलो पूण हांगासर मुखार मुकली वळ हांगा वास जुवांव 12:32
आनी म्हाका धरणेर थावन आणि या जेजूक वळखल्ल्यानी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक वळखल्ल्यानी म्हाका धरणेर थावन उंच उबारलेल्या वेळार निर्धार ऊस उबारल्या वेळार सर्व मनशांक हांव मुजे थंय ओडटलो. सर्व मनशांक कोणे या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक ऊस उबारला या सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो म्हणटा जेजू. ये जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. त्यांचं सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका पासवो सोरो मेळटा थंय. सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदका थंय. सोमी म्हाका खंडीत आपोवन व्हरता आमकां. खंडीत या जेजूचेर विश्वास दवरल्यांक खंडीत पासवो सोरो नितळ उदक दिवन तो आमकां पोसता. हो भरवोसो आमकां आसा गी आसा म्हूण सांगा पळया. म्हाका म्हज्या जिवन जेजूचेर भरवोसो आसा. खंडीत म्हाका भरवोसो आसा. पासवो सोरो सदांच नितळ उदक तो म्हाका दिवन पोसता. देवाचें उतर म्हाकाच्या भावा भयणीनो. आनी खंयचेय पाचवें तोंड म्हणून दिना नाकात. देवाचें उतर जेजूचें उतर देखून आमचो भरवोसो. हस भरवोसो देखून पळया. जो शुभ वर्तमान आवाज 3:14 जशे मैजेन अरण्यान सर्पाक उबारलो जसे मैजेन सर्पाक अरण्यात उबारलो तशे मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. मनशा पुताक म्हणजे जेजूक उंच उबारूंक जाय. देखून आमी उंच उबारया. खंयच्याय वेळार जेजूक आमी उंच उबारया. उरल्या सगळे सकयल तावन जेजूक उंच उबारूंक जाय. ह्या संवसारान आयिल्ल्या हर एका मनशांनी धरणीर तावन जेजूक उंच उबारूंक जाय. कसं जाल्यार चिंता पळया. वाचती वळ परत. जशे मैजेन अरण्यान सर्पाक उबारलो मैजेन सर्पाक उबारलो तशे मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. त्या दाळा मात्र तूं सतान जिवंक शकताय. या सताक तूं वळखताय. जुवांव 14:20-7 हे सत तुजे थंय तूं या सताक अशें वळखताय तर तुका समाधान आयलें मोगाच्या भावा भयणीनो. वो समाधान जावन आसा जेजू. अशें जाल्यार समाधान. जो शुभ वर्तमान आवस्वर 14:20-7 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून ह्या वेता. दाळा ही सताची वळख तुका आनी म्हाका जाल्यार मात हें समाधान आमचे थंय जेजू दवरून वेता. जेजूची वळख ना जाल्यार जेजूचें समाधान जेजू कशें आमकां दिवन वेतलो. सिसांक देखून पयलें जेजूची वळख ताणें दिली. सिसांनी जेन्ना जेजूची वळख जाल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा म्हजें समाधान हांव तुमकां दितलो. म्हजें समाधान तुमकां दिता. तुमकां दिता. संसार असले समाधान दिवंक शकना. संसार म्हणजे संवसारांतलो मनीस तुका जेजून दिवचें समाधान कोणीय दिवंक शकना. जेजून दिवचें समाधान संवसारांत जल्मल्या मनशांक दिवंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी तुम्ही खंत काडची सोडा. तुम्ही खंत काडची सोडा. तुम्ही भियेवचेय नाका. भियेवचेय नाका. तुम्ही खंत काडची नाका. खंयचेय नाका. भरवसो जेजूचेर दवरा. त्या दाळा जेजूचें समाधानान आमी जिवंक शकता. देखून असलो भरवसो जाय जे मोगाच्या भावा भयणीनो. रोमाकारांक बरयलें पत्र आवस्वर 8:30-6-30-7 रोमन 8:36-37 पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा. तुजे पासून दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करता. पळया दिसान दीस सांत पावल म्हणटा आमकां मरणाक तयार करता. कातरूंक व्हरतात त्या बकऱ्या बरी कातरूंक व्हरतात त्या बकऱ्या बरी आमकां लेखतात. आमकां लेखतात तरी जाल्यारी जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला
ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत सोडटा मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला पयले तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला पयले तावन मोग केला आज पर्यान मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो आमचो मोग जेजून केला मोगाच्या भावा पण पयले ताणें केला आजुनूय केला पूण आमकां मात ताची वळख नातिल्ली आज आमकां ताची वळख जाल्या गी ना तर असलो मोग पळया जेजूचो देखून आमी परत तें उतर आयकुया हो असलो मोग आमच्या काळजांत भरपूर आवाज तर तेंच उतर आमी सुरू काडिल्लें जबाचो बूक अवस्वर 40 आनी 2 वळ 2 आमी परत आयकुया तूं सगळें करूंक तूं शकताय सगळें करूंक शकताय सोम्या आनी तुका कांयच असाध्य ना कांयच असाध्य ना तुका म्हूण हांव जाणा अरण्यांत तुवें मन्नाका वयले खडपात हावन तुवें उदक वाळयले तानबूक तांबोवच्या सर्गींच्या अथम्या धी मोज्या भुकेल्ल्या काळजा पळय अशें जेजूची वळख जाल्ल्यांक खडपात हावन जेजू उदक दिता की ना आमचें जिवीत खडप जालां जाल्यार जेजू कोलो मारा भरवसो जेजूचेर दवरा पळया असल्या खडपांत हावनी जेजू उदक बैसरची सकत आसा म्हूण तुका म्हाका विश्वास आसूंक जाय जेजू सकता जेजू करता म्हणलो विश्वास मोगाच्या भावा भयणो देखून आमी अकरेक आयकुया लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 वळू 40 आमी आयते रावंक जाय जेजूचो मोग वय जेजूची कृपा वय पूण जेजूची वळख जाता आसतना आमी आनीक चड आनी चड ह्या जेजूच्या वळखींत आमी आयते रावंक जाय कशें जालें आमी कित्याक आयते रावंक जाय देखून तुमी आयते रावा आयते रावा कित्याक तुमी चिंतिनातलेले घडये मनशापूत येतलो पळया तुमी चिंतिनातल्या घडये मनशापूत येतलो देखून आमी चिंतिनातल्या घडये मनशापूत येता आसतना आमी जर तर जेजूची वळख आमकां ना तर आमी त्या राजाक वचूंक शकना देखून हांगासर जिवंत आसतना ह्या जेजूची वळख करया जेजू पुन्हा जिवंत जाल्यार जेजूची वळख आमकां जाली तर आमी राकोरांची गरज ना जेजू केदाळे येवय केदाळे आमकां खंय भ्यां आसा की सोम्या हांव तयार आसा खंयच्याय घडये कित्याक हांव तयार आसा म्हाका तुजी वळख जाल्या तूं येताय आनी म्हाका तुजे सवें आपूण व्हरताय आनी कोणा सवें वचूंक आसा की जेजू सवें जिवंत आमी उरच्या खातीर ह्या खातीर आमी जेजूची खरी वळख घेवया आनी तीच वळख आमी हेरांक दिया हेंच भाग आमकां देव फाव करून दी बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन